तानावडे प्रेसिडेंट जाल्यार काय प्रॉब्लम ना, परतून तानावडेक संदी दिली जाल्यार काय प्रॉब्लम ना अशें दिसता. पक्ष हे सगळे पक्ष ठरयता आमकां. बट तुमच्या म्हणण्याक एक इम्पॉर्टन्स आहा न्हू म्हणून, कारण मोविनानूय म्हटलं तानावडे बरें काम करता, बाबुशानूय म्हटलं की तानावडेन बरें 5 वर्सां काम केलां. सो तुमी एकदम बरें काम केलां. ओके 5 वर्सां तेणी एकदम मन लावन काम केल्लें आसा, एकदम बरें. म्हणून आमी सत्तेर परत आयले. लोकसभाक आमी योग्य तरेन तेणी भरपूर आमकां मार्गदर्शन केलें आनी तेणी एक वेगळ्या तरेन पक्ष बांदपाचें काम पॉझिटिवली वेगळे आमच्या सगळ्यां मदीं एक वेगळ्या तरेचें इन्स्पिरेशन निर्माण केलें. तुम्ही लास्ट विकाक मोदी मेळून आयले, सो कितें डिसिजन जालें, लिडरशीप चेंज कितें जालें? सो तानावडे जर परत तांकां संदी दिली जाल्यार तुमकां कांय प्रॉब्लम दिसना? पक्ष ठरयता. हांवें म्हाजें मत सांगलें. पूण कांयचें मत आसा की 2027 जर जिखले जाल्यार तानावडे एज अ प्रेसिडेंट जाय. हांवें म्हाजें मत ऑलरेडी सांगलेलें आसा की तेणी गेल्या 5 वर्सांनी एकदम बरें काम केल्लें आसा. आमकां सगळ्यांक इन्स्पायर करून एक वेगळ्या तरेचें मोटिवेशन, पक्षा खातीर वेगळ्या तरेची एक भावना निर्माण करपाचें काम तेंच्या माध्यमांतल्यान जाल्लें आसा आनी तें खरी गोश्ट.